ನನ್ನ ಉಸಿರಿರುವ ದಿನವೆಲ್ಲ ನಾ ಮಾಡುವೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ. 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 ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವಿಗೆ. ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವಿಗೆ. ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವಿಗೆ. यीशु तू आमचो धनी, तू आमचो सोमी, तू एकलोच देव म्हळ्यार सत बाबार्थान मानून घेवन बाबार्थान वळखून घेवन तुका आराधन करच्याक आमी हांगासर जमलेली आसा. हे सोम्या जेजू क्रिस्ता तुझे हजरपण वळखून तुका लागीं सरतल्यांक आनी तुका फावो आसलेलें तें आराधन करतल्यांक तूं आशीर्वादीत करताय, ध्यानाने भरताय, सक्तेन तांकां तूं भरताय. आनी असल्या विश्वासान आमी हांगासर आसा. आमी ह्या वक्ता कीर्तन घराचे उतर आमच्या मोतेक आमी हाडटा. 86व्या कीर्तनांत 9व्या आनी 10व्या वळींत कीर्तनकार म्हणटा, सर्व राष्ट्रां येवन तुझे आराधन करतली. वटल्यान म्हणा, सर्व राष्ट्रां येवन तुझे आराधन करतली. परत वटल्यान म्हणा, सर्व राष्ट्रां येवन तुझे आराधन करतली. सोम्या तुझ्या नावांची महिमा गायतली. म्हणा, सोम्या तुझ्या नावांची महिमा गायतली. सोम्या तुझ्या नावांची महिमा गायतली. म्हणा, तुझ्या नावांची महिमा गायतली. कित्याक तूं एकलोच वर्तो, कित्याक तूं एकलोच वर्तो. परत म्हणा, कित्याक तूं एकलोच वर्तो. विस्मिता तूं करताय. म्हणा, विस्मिता तूं करताय. तूं एकलोच देव, तूं एकलोच देव. वय मगळ भावांनो आनी भयणींनो, कीर्तनकाराचे उतरां आमचे कन घेवया. वय हांगासर आसा एकलोच देव, तो मात्र विस्मिता करचो देव. आनी कीर्तनकाराच्या उतरा प्रकार कोण या देवाची वडवीक वळखून घेवन, कोण या देवाची सकत वळखून घेवन ताका फावो आसलेलें तें आराधन ताका दिवंक येता. वो देव तांच्या जिवितांत विस्मितां करता, तांच्या जिवितांत व्हड कृत्यां करता, तांच्या जिवितांत व्हड असर्यां करता. हे आमी पातयेवंक जाय. ही पातयेणी आमी दवरून ह्या सोम्यांक लागीं सरूंक जाय आनी ह्या सोम्यांचें आराधन आमी करूंक जाय. तर ह्या सोम्यान आमच्या जिवितांत आमचो देव जावन, आमचो सोमी जावन, ताका लागीं सरलेल्या आमच्या जिवितांत केल्ल्या त्या उपकारांचो, ताणें आमकां दिल्ल्या व्हड आदाराचो उगडास आमी काडया मगळ भावांनो आनी भयणींनो. आनी ह्या सोम्यांक फावो आसलेलें, ताका एकल्याक मात्र सीमीत जावन आसलेलें तें आराधन ताका आमी करया. ಎಷ್ಟೊಂದು ಉಪಕಾರ ನನ್ನ ಜೀವಿತದಲ್ಲಿ ನೀ ಮಾಡಿರುವೆ యేసయ్య. ಎಷ್ಟೊಂದು ಉಪಕಾರ ನನ್ನ ಜೀವಿತದಲ್ಲಿ ನೀ
ಮಾಡಿರುವೆ ಯೇಸಯ್ಯ ನನ್ನ ಪ್ರಾಣ ನೀ ನನ್ನ ಉಸಿರು ನೀ ಮಣ ನನ್ನ ಪ್ರಾಣ ನೀ ನನ್ನ ಉಸಿರು ನೀ ಎಂದೆಂದು ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ ಎಂದೆಂದು ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ ನನ್ನ ಉಸಿರಿರುವ ದಿನವೆಲ್ಲ ನಾ ಮಾಡುವೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ ನನ್ನ ಉಸಿರಿರುವ ದಿನವೆಲ್ಲ ನಾ ಮಾಡುವೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ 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 ಯೇಸುವಿಗೆ ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವಿಗೆ मुघल भवन आणि बहिणींनो झकर्या प्रवादी आसा आणि तो या सोम्या विशांत या सोम्यांक कोणसो पुरो लोक येवन आराधन करतलो म्हळ्या विशांत पयलेंच प्रवाद करून सांगता पळया ताची उतरां तुमच्या मोतींत ती हाडात तो म्हणटा जायत्यो पर्जा आणि बलिश्ट राष्ट्रां जायत्यो पर्जा आणि बलिश्ट राष्ट्रां हांगासर शब्द उपयोग केला मगळ भावनांनी बलिश्ट राष्ट्रां कित्याक म्हळ्यार तांचे थंय सैन आसलें तांचे थंय घोडे सवार आसले आनी हर एका रितीनी संवसारी दृश्टेन ती बलिश्ट जावन आसली ती अस्कत न्हय आसली आनी ती बलिश्ट राष्ट्रां कितें वळखून घेतात या देवा शिवाय आमचे बळ कंचाकी उपकाराक पडना प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 या देवा विने आम्ही अस्कत म्हणून ती वळखून घेतात हालेलुया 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 आणि त्या देखून ती राष्ट्रां कितें करतात या देवातावन बळ आपणावच्या खातीर या देवातावन सकत आपणावच्या खातीर ती कितें करतात दळबारांच्या सर्वेस्पराक सोदूंक ती लागतात पळय मगळ भावांनो आनी भयणींनो ती या देवाक सोदतात तेंच झकर्या प्रवादी म्हणटा जायत्यो पर्जा आनी बलिश्ट राष्ट्रां दळबारांच्या सर्वेस्पराक सोदूंक आनी सर्वेस्पराची कृपा मागोवंक जेरुसलेमाक येतली प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया कित्याक ती येतली कित्याक येतली सर्वेस्पराची कृपा मागोवंक सर्वेस्पराचो आधार मागोवंक बलिश्ट राष्ट्रांनी येवची गरज आसा की आमी एक सवाल विचारयेत जायते मगळ भावान आनी भयणींनो जायते फावटी आमच्या कुडींत बळ आसता आसतना जायते फावटी आमी भलायकेंत आसता आसतना जायते फावटी आमचें जिवीत बऱ्यान मुखार वचोन आसता आसतना जायते फावटी समृद्धी आमच्या बोवारी आसता आसतना जायते फावटी पयशे आमच्या हातांत खेळटा आसतना जायते फावटी आमच्या पॉकेट्यो पयशांनी भरून आसता आसतना जावं पुरो जायते आमच्या लागीं आसता आसतना आमी जायते फावटी चिंताव जावं पुरो हांवें वेची गरज आसा गी हांवें मागची गरज आसा गी हांवें देवाक लागीं सरची गरज आसा गी ताका आराधन करची गरज आसा गी मगळ भावान आनी भयणींनो आयच्या या झकर्या प्रवादाच्या त्या उतरांनी आमकां कळटा कितें म्हळ्यार बलिश्ट राष्ट्रां सयत त्या देवा विणे तांचे अस्कतकाय वळखून घेता आसतना आमकांय आमी कितली बलिश्ट आसा जावं की पुरो आमी देवा विणे अस्कत मगळ भावान आनी भयणींनो देवा विणे अस्कत पूण ताचे सोवें आमकां बळ मेळटा ताचे सोवें आमी बळवान जाता ताचे सोवें आमी सक्तेन भरता आनी मगळ भावानो आनी भयणींनो आमकां झकर्या प्रवादी म्हणटा ती सर्वेस्परा देवा सरशी येतली जेरुसलेमाक येतली कृपा मागोवंक आधार मागोवंक आज मगळ भावानो आनी भयणींनो आमच्या लागीं जायतें आसून देवाची कृपा ना जाल्यार आमच्या लागीं आसलें खंयच्याक आमकां उपकाराक पडना खंयच्याक आमकां उपकाराक पडना पूण
देवाची कृपा आमच्या सवय असल्यार जे कितें आमच्या लागीं आसा मोगाळ भावान आनी भयणीनो, जी कितें भलायकी आमच्या लागीं आसा, जी कितें संपन्मूल आमकां दिल्ली आसात, जी कितें आमची भुरगीं आमच्या सवय आसात, आमची युवा जाण आमच्या सवय आसात, तांच्या सगळ्या मुखांतर वो देव विजबेतां करता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया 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 हालेलुया. तर मोगाळ भावान आनी भयणीनो, आमचें बळ देवा तूं, आमचें बळ तूं, आनी त्या देखून आमी त्या हेर राष्ट्रां बरी तुका सोदून आयल्या. जायत्या आमच्या पयशिल्या गांवांत जायती वाट समकून तुका सोदून ह्या पोंतळाक आमी हांगासर आयल्या. हे सोम्या तूं आमचें बळ, तुजे तावन आमकां कृपा मेळटा. ती कृपा हांगासर आसलेल्या आमकां हर एकल्याक जाय. ती कृपा सडकन पिडेस्तांक जाय. हांगासर जायत्या रितीचे कश्ट भोगतली आसात, तांकां ती कृपा जाय. काम नासतनाची आसात, भुरग्यां खातीर मागची आसात, भुरग्यांच्या बऱ्या फुडारा खातीर मागची आसात, बरो जिणे सांगातीन मेळचे खातीर मागोवंक आयिल्ले आसात, तांच्या अस्कतकायेंत आधार मागोवंक आयिल्ले आसात, तांच्या भुरग्यांत तावन तांच्या कुटुंबाच्या सन्यांत तावन सांगातपण आशेवन तो तांकां सांगात मेळचे म्हणून मागोवंक आयिल्ले आसात. हे सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुजी कृपा आमकां मेळ्ळी जाल्यार, तुजो आधार आमकां मेळ्ळो जाल्यार, जे कितें गरजो आमी हांगासर हाडून आयल्या त्या गरजांनी आमकां कितें आमी आशेता तें सगळें आमकां फावो जातलें. तर मोगाळ भावान आनी भयणीनो, ह्या आमच्या सोम्याच्या बळाचेर आमी हुंदोवन आसा. ताच्या तावनूच आमकां बळ येवचें म्हळें तें सत वळखून घेवन तें सत परगट करून आमी घावया. ಬಲವಿಲ್ಲದಿರುವಾಗ ನನ್ನನ್ನು ನೀ ಬಲಪಡಿಸಿದೆ యేసయ్ಯ. ಬಲವಿಲ್ಲದಿರುವಾಗ ನನ್ನನ್ನು ನೀ ಬಲಪಡಿಸಿದೆ యేసయ్య. ನನ್ನ ಬಲವು ನೀ, ನನ್ನ ಬಂಡೆ ನೀ, ನನ್ನ ಬಲವು ನೀ, ನನ್ನ ಬಂಡೆ ನೀ. ಪಠನ್. ನನ್ನ ಬಲವು ನೀ, ನನ್ನ ಬಂಡೆ ನೀ. ಎಂದೆಂದು ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ, ಎಂದೆಂದು ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ. ನನ್ನ ಉಸಿರಿರುವ ದಿನವೆಲ್ಲ ನಾ ಮಾಡುವೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ. ನನ್ನ ಉಸಿರಿರುವ ದಿನವೆಲ್ಲ ನಾ ಮಾಡುವೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವಿಗೆ. ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವಿಗೆ. ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವಿಗೆ. मुघल भवन आणि बहिणींनो, या सोम्यासमोर आमी आसा. या सोम्यासमोर आयिल्ल्या आमचे पयले मागणें कितें जावंक जाय, पयले आमी कितें मागोवंक जाय. हे दिशेन मुखार भवन आनी भयणीनो, कीर्तनगरस आमकां शिकयता. आमी कितें मागाचें म्हणलें आमकां कीर्तनांत कळटा. कित्याक म्हळ्यार मुखार भवन आनी भयणीनो, जें कितें कीर्तन आसात, 150 कीर्तनां आसात, ती मागणी विविध संदर्भांनी, मनशांच्या विविध गरजांनी, मनशाच्या विविध स्थितीगतींत त्या कीर्तनकारांनी केल्ली ती मागणी. आतां हांवें पवित्र सभा ती मागणी म्हणटे आसा, आनी ती मागणी केवल त्या कीर्तनकाराची उतरां न्हय, बदलाक ती देवाची उतरां. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. आणि मग भवन आणि बहिणीनो,
देवाच्या उतरांक ट्रान्सफॉर्मेटिव्ह पावर असा म्हणटात आनी हें सत. देवाच्या उतराक ट्रान्सफॉर्मेटिव्ह पावर आसा म्हळ्यार बदलूंची सकत आसा. आनी त्या खातीरच इसाया प्रवादी कितें म्हणटा, कशें वयर तावन ह्या धरणेर पडलेलो पावस भुंय भिजयनासतना पाटी वचना गे, ह्या धरणेर आसलेलो बियाळो किरलाय नासतना तो पाटी वचना गे, तशेंच जें कितें देवाचें उतर मोगाळ भावनान बीन जावं पुरो हांगा हांवें उसारचें, जावं पुरो हांव उसारता आसतना तुमच्या मोतीन तुमी हाडचें, जेन्ना हांव उसारता आसतना तुमच्या मोतीन तसो तुमी म्हणचें, तें देवाचें उतर मोगाळ भावना आनी भयणीनो आमचें जिवीत आमकां कळनासलेल्या भाशेन बदलयता. आमकां कळीत जायना कशें तें देवाचें उतर आमकां बदलयता गे म्हणून, पूण तें आमकां बदलयता, आमचें कुटुंब बदलयता, आमच्या भुरग्यांक बदलयता, आमची स्थितीगती बदलयता, आमचो मनोभाव बदलयता, आमची चिंता बदलयता, सगळें बदलयता. आनी कशें आमकां कळना गे, आज सकाळीं उठता आसतना एक जड कशें वाडटा, कशें व्हड जाता आमकां दिसना तें, पूण आमकां वाडल्या उपरांत कळटा. भुरग्यांचें वाडावळ पळया, भुरग्यांचें वाडावळ पळया, आमी थोड्या फावटी आमच्या दोळ्या मुखार आसलें भुरगीं ल्हानसो आमकां दिसतात, पूण सडन तीं कशीं वाडटात, केदी व्हड जातात. अळे कालच्या दिसा तो येदो ल्हान आसलो, येदो व्हड वाडला म्हणटात, आमकां कळना, दिसना. देवाचें उतर मोगाळ भावना भयणीनो येसपरी कसलो प्रभाव आमच्या जिवितांत घालता, कशें आमचें जिवीत तें बदलयता तें आमकां कळना. पूण एक सत मोगाळ भावना भयणीनो, देवाचें उतर ट्रान्सफॉर्मेटिव्ह पावर आसलेलें उतर आमकां तें बदलयतास. आनी त्या देखून ह्या किर्तनकाराचीं उतरां आमकां आमी सोम्यासरचीं आयलेल्या वेळार पयलें कितें मागोवंक जाय तें आमकां म्हणटात. त्या देखून आमी किर्तनकाराचें मागणें ह्या वखदां आमचें करून घेवया, आमचें करून घेवया. आनी किर्तनकारान मागलेल्या बरींच आमी मागया. म्हज्या उपरांत तुमी व्हडल्यान ही ट्रान्सफॉर्मेटिव्ह उतरां, आमकां बदलूंचीं उतरां उसारात. कोणाक तें बदलावन येचें म्हणून तुमकां आशा आसा, कोणाक तें परिवर्तन गरज आसा म्हणून तुमकां कळीत आसा. जावं पुरो पयल्यान पयलें आमचें थंयच परिवर्तन गरज आसा. आनी सांगात परिवर्तनाची गरज असली मनशां आमच्या कुटुंबांत आसा, जावं पुरो तुमच्या शेजार आसा, जावं पुरो तुमच्या सैऱ्या दैऱ्या मदें आसा, जावं पुरो जर एका व्यक्तीचें बदलावन येता, एका व्यक्ती तें बदलावन येता, तेन्ना ताचो भवारत बदलाता मोगाळ भावना आनी भयणीनो. त्या देखून एका मनशान बदलात आसतना जायते बदलावन थंयसर ताका लागून येता. त्या देखून तुमच्या मतींत हाडा मनशान, कोणा पासून मागोवंक तुमी आयल्यान, तुमचें तें बदलावन येवची आशा इच्छा तुमकां आसा जाल्यार, तुमच्या जिवितांत सगळें सारकें ना जाल्यार ती बदलावन देव दिवून दी, तुमच्या कुटुंबांत तें दिवून दी, तुमच्या भुरग्यांक तें दिवून दी, हर एका तुमच्या संगतींतय ही बदलावन येवं दी म्हणून मागून आशेव ते उर्बेन ते पातयणेन हें देवाचें उतर म्हज्या उपरांत तुमी म्हणात. कीर्तन 86 बोळू 11. तुजी वाट, तुझी वाट, तुझी वाट, तुझी वाट, वडलां तुझी वाट, तुझी वाट म्हाका दाखय, म्हाका दाखय, म्हाका दाखय, म्हाका दाखय, तुझी वाट म्हाका दाखय, तुझी वाट, तुझी वाट म्हाका दाखय, तुझी वाट सर्वेस्परा, सर्वेस्परा, सर्वेस्परा सर्वेस्परा आणि विश्वासीपणान, आणि आणि विश्वासीपणान आणि विश्वासीपणान हांव ते वाटेन चलतलो, हांव ते हांव ते वाटेन चलतलो, हांव ते वाटेन तुझ्या चलतलो. नावाची भक्ती करूंक, तुझ्या नावाची तुझ्या नावाची भक्ती करूंक, तुझ्या नावाची भक्ती म्हज्या करूंक, काळजाक शिकय, म्हज्या म्हज्या काळजाक शिकय, म्हज्या काळजाक तुझी वाट शिकय. म्हाका दाखय, तुझी वाट म्हाका सर्वेस्परा, दाखय, सर्वेस्परा. तुझी वाट म्हाका दाखय, सर्वेस्परा, तुझी वाट म्हाका दाखय, सर्वेस्परा. आणि विश्वासीपणान हांव ते वाटेन चलतलो, आणि विश्वासीपणान हांव ते वाटेन चलतलो, आणि विश्वासीपणान हांव ते वाटेन चलतलो, तुझ्या नावाची भक्ती करूंक, तुझ्या नावाची तुझ्या नावाची भक्ती
भक्ती करूंक तुझ्या नावाची म्हज्या भक्ती काळजाक करूंक, शिकय म्हज्या काळजाक म्हज्या शिकय, काळजाक शिकय म्हज्या म्हज्या काळजाक शिकय, काळजाक शिकय म्हज्या काळजाक शिकय. प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. अर्गां तुका समेयांचेस तुका समेयांचेस, होगलाप तुका समेयांचेस होगलाप तुका स्तुती तुका समेयांचेस, समेयांचेस स्तुती तुका जय जय समेयांचेस, तुका समेयांचेस जय जय वंदितां तुका तुका समेयांचेस, समेयांचेस वंदितां तुका महिमा समेयांचेस, तुका समेयांचेस महिमा तुका आराधन समेयांचेस, तुका समेयांचेस आराधन तुका हर्षितां तुका समेयांचेस हर्षितां वंदितां तुका तुका समेयांचेस वंदितां तुका स्तुती तुका समेयांचेस, समेयांचेस स्तुती तुका होडवीक तुका समेयांचेस, समेयांचेस होडवीक तुका वंदन तुका समेयांचेस, समेयांचेस हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया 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 वैमगळ भवन आणि बहिणींनो केदाळा सोम्यान दाखयलेले वाटेन आमी समकता केदाळा विश्वासीपणान ही वाट आमी समकता अविश्वासपण आमच्या जिवितांत आमी पयस दवरता आनी देवान शिकयलेले बरी ह्या देवाची भक्ती आमी करता तें जावंक पावता मूळ मोगाळ भावान आनी भयणीनो आमच्या कृपेचें प्रेज द लॉर्ड आमच्या सक्तेचें प्रेज द लॉर्ड आमच्या बळाचें प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. आमच्या ते जावच्या विस्मिताचें प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. आमच्या ते जावच्या देवाच्या महत्कार्यांचें प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया हालेलुया मोगाळ बाबान आनी भयणींनो ह्या देवाक लागीं सरतल्यान थंय देवाचेर विश्वास दवरतल्यान थंय देवा तावन कृपा मागतल्यान थंय कृपा आठसो एकलो जण आसा कृपा आमच्या थंय वळाशीक करसो एकलो जण आसा आनी तो जावन आसा त्रिंदा देसो तिसरो जण प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. तर मगाळ बाबान आनी भयणीनो आमी समेस्तां उबे रावया ह्या सोम्यानच आमकां दिता म्हणून बसयलेलो तो पवित्र आत्मो दुसरें कोणेय न्ही ह्या उड्या रुपार आसच्या सोम्यानच आमकां सांगलेलें आसा त्या मजतदाराक त्या पवित्र आत्म्याक हांव तुमकां दितलो म्हणून त्या पवित्र आत्म्याक आमी मागया आनी ह्या पवित्र आत्म्याक आमकां आमी मागता आसतना हो पवित्र आत्मा आमकां देव दितलोच कित्याक ह्या पवित्र आत्म्याक आमी मागचें आमचें जिवीत पवित्र उरचे खातीर पवित्र करचे खातीर आमच्या जिवितांत आयलेलें सगळें मेळेपण ह्या पवित्र आत्म्यान ताच्या उज्यान बसमोवन आमकां नितळ करचे खातीर ह्या पवित्र आत्म्या मुखांत आमकां बरेंपण जाता म्हणून त्या देवाक कळीत आसा ह्या पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणान ताच्या वाटेन चलोवंक आमी साध्य जाता म्हणून त्या देवाक कळीत आसा त्या देखून मगळ भावान आनी भयणीनो आमकां बरें करचो हो पवित्र आत्मो आमकां देवाच्या वाटेन सलाशें आमकां आदार दिवचो पवित्र आत्मो आमचें तें जें कितें हेरांच्या वायटाक लागून हेरांच्या वायट उतरांक लागून हेरांनी दुसऱ्या वायट स्पिरिताक आपोवन आमचें तें कितें वायट हें जें म्हणून केल्लेलें आसा तें सगळें वायट त्या वायटाचो खोटो स्पिरीट आमकां सोन्न वेचे खातीर हो पवित्र आत्मा आमकां गरज आसा म्हणून ह्या जेजू कळीत आसा आनी त्या देखून ह्या पवित्र आत्म्याक आमी मागता आसतना हो जेजू आमकां दुबाव नासतना पवित्र आत्म्यान दिता प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 तर मगाळ भावनान बेनिनो भक्तीन ह्या पवित्र आत्म्याक आमकां दी म्हणून आमी मागया देवा तुज्या आत्म्याक धाड तुज्या आत्म्याक हर एकल्यांचेर धाड आनी प्रत्येक जावन आमचें तें परिवर्तन येवची गरज आसा त्या देखून आमकां तो धाड आमच्या कुटुंबांत आसलेल्या परिवर्तनाची गरज आसलेल्या आमच्या युवा जनांक वायट वाटेर समकन आसलेल्यांक तुज्या तावन पयस रावलेल्यांक तांचे सक्तेन तांणी कितेंय करयेत म्हणून
तुझे स्तुती करच्या संगतीतान तुका आराधन करच्या संगतीतान मागण्याच्या संगतीतान पैस रावलेल्यान थंय तू ये आणि तू हे पवित्र आत्म्या तांकां या देवासरची या जेजूसरची हाड तांकां वोट आणि अशें आमी समजतानी त्या देवाक लागीं सरच्याक त्या देवाची खरी भक्ती करच्याक आणि अशें सदांच आमी करपाय नासच्याक हे पवित्र आत्म्या आमचे देवून ये जेजू धाड तुज्या आत्म्यान धाड तुज्या आत्म्यान धाड तुज्या आत्म्यान तुझ्या आत्म्या धाड तुझ्या आत्म्या धाड तुझ्या आत्म्या कामचेर म्हणा धाड तुझ्या आत्म्या धाड तुझ्या आत्म्या धाड तुझ्या आत्म्या कामचेर बापा धाड तुझ्या आत्म्या धाड तुझ्या आत्म्या धाड तुझ्या आत्म्या कामचेर म्हणा बापा धाड तुझ्या आत्म्या धाड तुझ्या आत्म्या धाड तुझ्या आत्म्या कामचेर पटन वाटल्या म्हणया धाड तुझ्या आत्म्या धाड तुझ्या आत्म्या धाड तुझ्या आत्म्या कामचेर बापा धाड तुझ्या आत्म्या धाड तुझ्या आत्म्या धाड तुझ्या आत्म्या कामचेर आत्म्या ये तुझ्या मंदिरात म्हणा आत्म्या ये तुझ्या मंदिरात आत्म्या ये म्हज्या जिवितांत म्हणा आत्म्या ये म्हज्या जिवितांत आत्म्या ये आवाशेता म्हणा आत्म्या ये आवाशेता आत्म्या ये हांव राखोन आसा म्हणा आत्म्या ये हांव राखोन आसा धाड तुझ्या आत्म्या धाड तुझ्या आत्म्या धाड तुझ्या आत्म्या कामचेर बापा धाड तुझ्या आत्म्या धाड तुझ्या आत्म्या धाड तुझ्या आत्म्या कामचेर जेजू तुवें बसयलेलो तो पवित्र आत्मा आमकां उज्यान आणि उदकान पवित्र स्नान दितलो वय आमचेर ताचो तो पवित्र उजो देवयतलो आणि जे कितें सगळें मेळ्ळें आसा तें भस्मन नाश करतलो वो उजो उजवाड फांकोवचो उजो आमच्या जिवितांत आयिल्लो तो अंधकार जायत्या रितीचो अंधकार या उज्या वरवीं या उजवाडा वरवीं पयस सरतलो आणि आमचें जिवीत उजवाडाचें जातलो ए जेजू तर या पवित्र आत्म्याक तुज्या बाप्तिस्मा वेळार तुजे देवन आयिल्ले या पवित्र आत्म्याक आणि त्या सिनागोगांत वचून तुवें देवाचें उतर प्रगट करता आसतना इसाया प्रवादीचो कवळो वाचून सांगता आसतना वय सर्वेस्परस प्रेरक आत्मा म्हजेर आसा ताणें म्हाका अभिषेक केला आणि अखेरीक तुवें म्हणलें हें उतर आयच्या दिसा म्हजें तें सिद्ध जालें म्हजें तें पूर्ण जालें जेन्ना हो पवित्र आत्मा आमचें तें देवन येता या पवित्र आत्म्यान आमी भरता तो बळ आमच्या जिवितांत देवाचें उतर सत जावचें देवाचें उतर कार्यागत जावचें
देवाच्या उतरान आमचे ते बदलावन हाडचे देवाच्या उतरा वरवीं आमच्या कुटुंबांत आमच्या भुरग्यांत बदलावन हाडचे आमी पळयता आनी त्या देखून आमकां बदलोवच्या त्या पवित्र आत्म्याक आमचे रूप नवें करच्या पवित्र आत्म्याक आमच्या भुरग्यांक आमच्या युवा जनांक आमच्या कुटुंबाक आमच्या समाजाक नवें रूप दिवच्या ह्या पवित्र आत्म्याक हे समय जेजू क्रिस्ता तूं दी तूं धाड म्हणून आमी तुजे लागीं मागता देवय तुजो आत्मो देवय तुजो आत्मो देवय तुजो आत्मो आमचेर म्हणा देवय तुजो आत्मो देवय तुजो आत्मो देवय तुजो आत्मो आमचेर देवय तुजो आत्मो देवय तुजो आत्मो देवय तुजो आत्मो आमचेर जेजू देवय तुजो आत्मो देवय तुजो आत्मो देवय तुजो आत्मो आमचेर आत्म्या ये तुझ्या मंदिरात म्हणा आत्म्या ये तुझ्या मंदिरात आत्म्या ये म्हज्या जिवितांत म्हणा वडलां आत्म्या ये म्हज्या जिवितांत आत्म्या ये हांव शेतां म्हणा आत्म्या ये हांव शेतां आत्म्या ये हांव रागोन आसा म्हणा आत्म्या ये हांव रागोन आसा हालेलुया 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 वडलां म्हणा हालेलुया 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 ये पवित्र आत्म्या आमचे देवून ये आमचे रूप नवें करूंक नवें रूप आमकां दिवंक देवाची वाट आमकां दाखोवंक ते वाटेन चलोवंक आमकां आदार दिवंक हे वाटेन चलोवन देवाची खरी भक्ती करूंक आमकां आदार दी या भक्ती वरी आमचे जिवीत कृपेन भरलेले आमकां करूंक आदार दी या कृपेक सदांच सहकार दिवन देवाच्या कामांत आमी वांटेली जावन देवाक महिमा हाडचे आमचे जिवीत करून बदलूंक तूं ये पवित्रत्म्या देवून ये पवित्रत्म्या देवून ये आमचेर आमच्या भुरग्यांचेर आमच्या कुटुंबांचेर आमच्या वावराचेर कश्टांत असलेल्यांचेर पिडेंत असलेल्यांचेर तुजे तान पयस पावलेल्यांचेर हर एकल्यांचेर देवून ये कोणातय कृपेची गरज आसा कोणातय परिवर्तनाची गरज आसा तांचे ते हर एकल्यांचेर देवून येवन तांकां नवीन कर ये पवित्र आत्म्या तांकां नवीन कर ये पवित्र आत्म्या तांकां नवीन कर ये पवित्र आत्म्या हालेलुया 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 अर्खां तुका सुम्यान जेजू भोगलाप तुका सुम्यान जेजू स्तुती तुका सुम्यान जेजू जय जय तुका सुम्यान जेजू हर सितां तुका सुम्यान जेजू महिमा तुका सुम्यान जेजू देवाचें उतर आमी आयकोवया मोगाळ भावांनो आनी भयणीनो आमी परच्या आयतारा त्या रायांची परब या जेजूचे आप प्रगटण्याची परब आचरण केली आयसो मंगळार जेजूच्या आप प्रगटण्याच्या उपरांतलो मंगळार आणि या मिस्तेरा विशांत सगळो हप्तोभर आमी नियाळ करूंक आमकां पवित्र सभा आमकां आपयता क्रिसमसाचो काळ आखेर जावना क्रिसमसाचो काळ आखेर जावन काजाराचो काळ येवना
क्रिसमसाचो काळ आनीक एक हप्तो आसा त्या देखून हो मिस्तेर ह्या क्रिसमसाचो मिस्तेर जेजू मनीस जाल्लो तो मिस्तेर आमच्या मदें जियेल्लो तो मिस्तेर तो नियाळ करूंक कितलेशे दीस आमकां पवित्र सभा दिता पळय कित्याक म्हळ्यार कितलो नियाळ केला रे तो नियाळ म्हणून म्हणयत आमच्या जायत्या राटावळी मध्ये आमकां हो मिस्तेर नियाळ करूंक पुरसोत मेळना न्हय गे एका फाटल्यान एक कार्यक्रम आसान आज करार फाल्यां रोस परवां परतपण आनी कितें म्हणून सगळो क्रिसमस काळ ह्या काजारांनी व्यस्त जाता आनी तशें म्हणटा आसतना हो नियाळ करूंक आमकां मेळचो वेळ तोडो पूण हांगासर आयच्या दिसा तुमकां हो देवान हो अवकाश दिला हो मिस्तेर आनीक एक गुणाय नियाळ करूंक आनी त्या देखून मोगाळ भावन आनी बेनिनो हांवें पयल्याच सांगलें केदळा देवाचें उतर आमी वाचता तें आयकता आनी ताचो नियाळ करता त्या नियाळाक त्या देवाच्या उतरांच्या वाचपाक पावर आसा सकत आसा ट्रान्सफॉर्मेटिव्ह पावर आसा तुमकां बदलिता तें देवाचें उतर मोगाळ भावन आनी बेनिनो बदलूंचें उतर तें केवल आमच्या उतरा बरें न्हय आमच्या उतरा बरें न्हय आमचे उतर हे थोडे बदलिता एका पाड भुरग्याक वायट वाटेन वेतल्या भुरग्याक आमी बरें उतर सांगता आसतना बुधबाळ सांगता आसतना तो आयकता जाल्यार ताची जिबी बदलता त्या देखून आमच्याच उतरांक इतली सकत आसा जाल्यार त्या देवाच्या उतरान ट्रान्सफॉर्मेटिव्ह पावर कितलो आसचो ना त्या देखून मोगाळ भावन आनी बेनिनो हें देवाचें उतर आयच्या दिसा आमी आयकुया मात्र न्हय गुंडायेन ताचो इल्लोसो तरी नियाळ करूंक आमी प्रयत्न करया आनी तुमीच पळयतल्यात हें देवाचें उतर खंयच्या रितीन तुमचें जिवीत बदलिता तुमच्या कुटुंबाचें जिवीत बदलिता म्हणून त्या देखून देवाक जावं अर्गां देवाक जावं हुगलाप ताच्या ह्या बदलूंच्या उतरा खातीर प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 सर्वेस्पर तुमचे सव्यासो तुमचे सव्यासो माथ्यावा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका जेजू जुदेया प्रांताच्या बेथलेहम शहरांत जल्मालो तवळ हेरोद राजवट चलयतलो जेजू जल्माल्या उपरांत उदेंतीत हांव थोडे ज्योतिशी जेरुसलेमाक येवन विचारूंक लागले जुदेवाचो राय जावच्याक जल्माला तो भुरगो खंय आसा उदेलें तें ताचें नखेत्र आमी देखलें आनी आमी ताका नमस्कार करूंक म्हूण आयल्या हें आयकून हेरोद राय सगळो गाबारलो आनी तेच पर्यंत सगळें जेरुसलेम तवळ हेरोदेन प्रमुख याजकांक आनी लोकांच्या शास्त्रांक सांगात आपयले आनी क्रिस्त खंय जल्मोचो आसलो ते विशीं तांचे लागीं विचार केलो ताणें सांगलें जुदेयाच्या बेथलेहम शहरांत कित्याक प्रवाद्यान अशें बरयलें आसा आनी तूं जुदा प्रांताच्या बेथलेहमा जुदाच्या मुखेल्या मदें तूं बिलकुल अती ल्हान न्हय कारण तुजे तावन उपजतलो एक फुडारी इस्रायेलाक म्हणजे परजेक चलयतलो गवळी तवळ हेरोदीन त्या ज्योतिशांक कुशीन आपयलें आनी ते नखेत्र तांकां दिश्टी पडली वेळ घडी तांचे तावन समजून घेतली उपरांत ताणें तांकां बेथलेहमाक धाडलें म्हणून वसा आनी बाळकाचे सत्रायन सोदना करा तो तुमकां मेळटच हांगा येवन म्हाका खबर दिया हांवें वचून ताका नमस्कार करीत जाय रायाचें उतर आयकून ते भायर सरून गेले तेदो उदेताना ताणें पळयलें तें नखेत्र परत्यान तांच्या मुखल्यान वेतालें तें आनी शेकी बाळोक आसलो त्या जाग्या वयर वचून रावलें तें तांकां दिसलें नखेत्र पळोवन ते भोव चड संतोश पावले थंय घरांत भितर सरून ताणें बाळकाक ताचे आवय मुरये सांगात देखलो आनी सर पडून ताका नमस्कार केलो उपरांत आपली दिव्या चिंचिलां उक्तीं करून ताणें ताका अर्पिल्ल्यो काणिको भांगार दुंप आनी रक्ताबोळ पूण हेरोदेस हरशीं ताणें पाटी वचना हें म्हूण दुतान तांकां स्वप्नांत ताकीद देवान तांकां स्वप्नांत ताकीद दिल्ल्यान दुसरीच वाट धरून आपल्या गांवांक ते पाटींक गेले देवाचें उतर हें वाकणे तुका क्रिस्ता
Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Ergan tuka semyan Jesus. Ergan tuka semyan Jesus. Oglap tuka semyan Jesus. Oglap tuka semyan Jesus. Stuti tuka semyan Jesus. Stuti tuka semyan Jai Jesus. jai tuka semyan Jai Jesus. jai tuka semyan Vandan Jesus. tuka semyan Vandan Jesus. tuka semyan Mahima Jesus. tuka semyan Mahima Jesus. tuka semyan Jesus. Aradhan tuka semyan Aradhan tuka Jesus. semyan Jesus. मग भावांनो आणि बहिणींनो देवाचें उतर आमी आयकलें या देवाच्या उतरा विशयांत जायतें सांगेत पूण थोड्यो संगती मात्र तुमच्या मुखार हांव दवरतां कितले ज्योतिशी आमी राय म्हणटा जेजूक मेळोवंक आयिल्ले कितले तेग पवित्र पुस्तकान काही बरयलां तेग राय आयिल्ले म्हणून बरयलां गे वय म्हणटात बरयलां गे तुमी वाचलां गे बरयलें तेग राय आयिल्ले म्हणून या तेग ज्योतिश आयिल्ले म्हणून हांवें वाचल्या वाचपान कितें आसा गे म्हळ्यार समायिका जेजू जुदेया प्रांताच्या बेथलेहम शहरांत जल्मलो तोवळ हेरोद राजवट चलयतलो जेजू जल्मले उपरांत उदेन तितावन थोडे ज्योतिश जेरुसलेमाक येवन विचारूंक लागले म्हणून आसा कितले मग 3 म्हणले थोडे म्हणून आसा थोडे इज इक्वल टू 3 गे मग तर संप्रदाया प्रमाणे कित्याक आमी तेगराय म्हणटा तेगरायांचे फेस्त म्हणटा कित्याक जावंक बरो सिंपल कारण कालांगे म्हळ्यार ते तेगत आयल्यात गे म्हणले कांय गॅरंटी ना जायते गॅरंटी ना आमी कित्याक संप्रदायातावन तेग राय कित्याक म्हणटा गे म्हळ्यार 3 काणिको आसात देखून 3 काणिको आसात देखून एकल्यानंतर 3 काणिको आड येत गे 5 जाणांनी 3 काणिको आड येत गे चान्सेस आर देर न्ही गे ताका कुटुंबाचे 7-8 तुका पळोवंक येता आसतना एक 3 काणिको हाडून येतात या 2 काणिको हाडून येतात या 5 काणिको हाडून येतात त्या देखून तें गरजेचें न्हय हांगासर ते एक राय आयिल्ले गे 4 राय आयिल्ले गे तें गरजेचें न्हय पूण 3 काणिको आसात जाल्ल्यान 3 राय म्हणून संप्रदायातावन देंवन आयलां तें इल्लें समजया कित्याक म्हळ्यार परच्या दिसा एकलो म्हजो वळखीचो म्हाका सांगूंक लागलो तांच्या घराक कोण गे आयिल्ले खंय दुसऱ्या पंगडाचे आनी पंगडाचे येवन यंस वासाप ताणें काडलें काय आनी ते ताका म्हणा लागले काय अळे ते नकेत्र कित्याक लिपलें हाका कितें जाप दिवचें म्हूण कळून कित्याक लिपलें आनी तो कालेंगी ताच्यानच एक विवर दिवंक लागलो काय अळे तें सैतानाचें कालेंगी आसा म्हणून डार्क पावर्स आर डॉमिनेटिंग तशें परत उलोवंक लागलो काय मागीर हो म्हणा लागलो काय अळे ल्हानतावन आतां वरेग ह्या बावर्तान वाडलां आनी मरता वरेग येता बावर्तांत आसा तुमी वसा म्हणलें काय तशें तांकां धाडलें गे त्या देखून असल्यो संगती थोड्या फावटी आमकां घुस्पडायतात त्या देखून हांगासर इम्पॉर्टंट कितें गे म्हळ्यार मगाळ बाबान आनी बेनीनो ते एक राय आयिल्ले 100 राय आयिल्ले ज्योतिशी आयिल्ले ते कोणी जावं दी आयिल्ले राय कित्याक म्हळ्यार किर्तनान म्हणटात शेबा आनी सभा गांवचे राय दिरवी हाड नेतेले त्या देखून ते एक राय म्हणटा पूण हांगासर आमकां म्हणटा आसतना सुवार्थेंत ते एक राय म्हणून सांगूना ज्योतिशी म्हणून सांगलां ज्योतिशी राय जावं की पुरो रायांक ज्योतिशी विद्या कळीत आसा जावं की पुरो न्ही गे साध्यता आसा एक रायान ज्योतिशी विद्या शिकोवंक जायना गे जाता न्ही गे आतां सलमांव राव आयिल्लो सलमांव राय आसुल्लो सलमांव राय जनवाय असो राय न्ही गे आनी ताका जनवाय आसली जायती जनवाय आसली आनी तो राय जावन आसलो
आनी थोडे म्हणटात कितें म्हळ्यार ज्योतिश म्हळ्यार कोण गे म्हळ्यार रायाच्या आस्थानांत आसचे मनीस, जाणटे मनीस आनी रायाक जणवाय दिवचे मनीस म्हणटात, कोणी जावं दी. पूण एक सत कितें गे म्हळ्यार ते जेजू जल्माला म्हणलें सत त्या नकेत्रा मुखांतर सांगाता पवित्र पुस्तकाच्या उतरा मुखांतर समजोन ते आयले. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया. मग भावांनो आनी भयणीनो, आनी एक गजाल कितें गे म्हळ्यार ते तेग राय या तेग ज्योतिशी या कितले जणी जावन दी आयलेले ते जुदेव न्हय. They were not Jews. ते कोण? जेंतील. हेर राष्ट्रांचे पळया जेजूच्या जल्मा वेळारच पळया देव कितें करता की म्हळ्यार ओ राय जल्माला म्हणली खबर केवल जुदेवांक मात्र दिना, बदलाक त्या जंतिलांकय दिता. पळया त्या देखून ह्या देवाची आशा, ह्या सोम्याची आशा कितें गे म्हळ्यार हर एकल्यानी सर राष्ट्रां ताची कण घेवची आशा. ही देवाची आशा मगळ भावांनो आनी भयणीनो. हर एकल्यांक ताची कण घेवंक ओ देव आशेता. आमकां हर एकल्यांक ओ देव आशेता. तुवें ताणें हाणें तुज्या भुरग्यांनी तुमच्या कुटुंबाच्यांनी ताणें हर एकल्यांक ताची जायचे म्हणून आशेता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. त्या देखून मगळ भावांनो आनी भयणीनो, आमचो देव आमकां सट्टांक ताच्या सरशी व्हडसो देव. त्या एका बाबान म्हळें कित्याक नकेत्र लिपलें, कित्याक लिपलें जायत? देवसर असो खेळ आसा गे तें? सैतान असो खेळ आसा गे? ना मगळ भावांनो आनी भयणीनो, देवाचें एक वर्तन योजन हांगासर आसा. तो हेरोदिकी सांगता खरो राय जल्माला. रायांचो राय तो, तुजोय राय तो. त्या देखून तुवें ताका मेळोवंक ये. तो कोठो राय जावन आसलो कोण? हेरोद रायाची चरित्र तुमी वाचली जाल्यार मगळ भावांनो आनी भयणीनो तुमकां कळीत जाता. तो ताच्या अधिकाराक कितलो चिटकोन रावलो गे. जोसेफस तसले सुटोनियोस म्हणून एकलो आसा, तसलो एकलो हिस्टोरियन. ते ताच्या विशयान कितें बरयतात गे म्हळ्यार ताचो अधिकार, ताचें चेर तें ताचे तावन भायर वचना जावच्याक ताणें ताच्या बायलेक सयत जिवेशी मारलें काय. ताच्या भुरग्यांक सयत ताणें जिवेशी मारलें. आनी असल्या हेरोदीक ही खबर देव दिता. ही खबर देव दिता. ताणें ताचो कोटो वाटो सोडून ह्या जेजूक ताचो राय म्हणून स्विकार करूंक. जर तो हेरोद त्या जेजू सरशी आयिल्लो जाल्यार मगळ भावांनो आनी भयणीनो, तो हेरोद आनीकय वर्तो राय जातो. प्रेज द लॉर्ड. बेगीन न्हय, बरो राय जातो तो. ताचें नांव आज उरतें. पवित्र पुस्तकांत ताचें नांव गाजतें. हांव चिंता तो परिवर्तन जाल्लो जाल्यार त्या रायाक, त्या जेजूक ताणें आराधन केल्लें जाल्यार ताच्याय नांवार, हेरोदेच्या नांवार एक फेस्त आसतें कोण ना, कुतून ना. तोय सांत जातो आलो. ती जावन आसा देवाची मांडावळ मगळ भावांनो आनी भयणीनो. देवसाराचो हात तांतून ना, सैतानाचो हात तांतून ना. बदलाक देवी आमचो सोमी त्या हेरोद रायान ताका ताचो राय म्हणून मानून घेवंक जाय म्हणून तो आशेता.
आनी वो जेजू म्हाका भावना बिनो या हेरोदीन कितें चिंतलें की म्हळ्यार म्हजें हें संवसाराचें रायपण तो ओडूंक आयला म्हणून ना जेजू व्हरतो नासलो कित्याक म्हळ्यार जेजूचें रायपण ह्या संवसाराचें न्हय हेरोद सारकें समजोंक ना म्हाका भावन आनी बेनिनो हांगासर आमकां कळटा जंतिलांक मात्र न्हय आमचो देव कोट्यांक सयत कोटो जावन आसलेल्या हेरोदीक सयत हेरोदीत आसलेल्या वायटांत आसलेल्यांक सयत लागीं ओडूंक आयला ताका कळीत आसा ताच्या अधीन आसलेलीं शांतीन आसतात म्हणून प्रेज द लॉर्ड ताच्या अधीन आसलेलीं संतोशान आसतात म्हणून प्रेज द लॉर्ड ताच्या अधीन आसलेलीं समृद्धेन तांचें जिवीत जियेतात म्हणून प्रेज द लॉर्ड आनी त्या देखून म्हाका भवनान बीन सट्टांक ताच्या राजांत घेवचे खातीर जेजू जल्माला आनी हें सत कळीत जावन ते उदेंतीचे ज्योतीश आयले ताणें हेरोदिके आपोवंक पळयलें पूण हेरोद आयलो ना हेरोदीची चूक ती देवाची चूक न्हय ही एक गजाल म्हाका भावना बेनिनो आमच्या मतीन दवरा दुसरी गजाल आमच्या मतीन आमी दवरीचें कितें म्हळ्यार ह्या तीन कितें काणिको ते घेवन आयले पळय त्या काणिकेच्या वयर आमची इल्लीशी नदर आमी घालया सांत इरेनियस म्हणलो आसा आनी ताणें ह्यो काणिको आमचो सोमी कितें म्हणून आमकां दाखयता म्हणून तो सांगता आमच्या सोम्याची वळख ह्या काणिके मुखांतर आमकां कळीत जाता परगट जाता पयल्यान पयलें आमी पळयता ते कितें घेवन आयिल्लें पयलें भांगार भांगार म्हळ्यार हो जेजू जावन आसा राय म्हणून अर्थ हो खरो राय ताचें रायपण उगडापें करता हें भांगार त्या देखून ह्या जेजूक आमी सर्वांनी राय म्हणून स्विकार करूंक आसा तांणी त्या जंतिलांनी सयत राय म्हणून स्विकार केलें आनी त्या रायाक फावो आसलेलें तें भांगार काणीक जावन अर्पिलें आनी तांणी तांच्या जिविताचो राय म्हणून ह्या जेजूक घेतलें त्या देखून ह्या जेजूक म्हाका भावना बेनिनो तुमचेर अधिकार चलोवंक सोडा तुमच्या घरचो राय तो जावं दी जेजू लागीं हर एक पटी मागात हे जेजू तूं जा आमचो राय तूं जावन आसा म्हज्या जिणेचो राय तूं जा आमच्या भुरग्यांचो राय म्हजेर म्हज्या कुटुंबाचेर म्हज्या भुरग्यांचेर म्हज्या वावराचेर तूं राजवट चलय मागात ताचें राजवटकेन सगळें बरें आसा म्हाका भावन सगळें सारकें जाता ताका सोडून दुसऱ्यांनी राजवट चलयल्यार हांवें तर राजवट चलोवंक प्रयत्न केल्यार मात्र समस्या येतात तुमच्या जिविताच्या हर एका संगतींनी ताका राजवट काय चलोवंक सोडा पळय ताच्या राजवटकायेंत कितें सगळें तुमकां मेळटा की म्हणून प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 आनी आमकांय तो कितें करता की म्हळ्यार ताच्या रायाळ मिसावांत वांटो दिता वय की न्हय रायाळ मिसावांत वांटो दिता रायाळ मिसाव म्हळ्यार गव्हर्निंग आमी गव्हर्न करचें आमच्या घरांत म्हाका भावान आनी बेनिनो आमकां जबाबदारी आसा एक आवय जावन एक बापय जावन एक जबाबदारीचो मनीस जावन वाड्यांत गुरकार जावन फिरगजेंत हांव एक फिरगज ह्या जाग जावन ह्या पुणशेताचो एक रेक्टर जावन आमचें गव्हर्नन्स कशें आसा जें एका बापायन ह्या जेजू राया बरी ताचें घर चलयचें ताच्या भुरग्यांक चलयचें ताच्या पत्नीक चलयचें ह्या पत्नीन पतीक ह्या जेजू राया बरी आमी खंयसर सक्कट जबाबदारी पाळून आसा थंयसर आमी ह्या जेजूच्या राया बरी आमच्या अधीन आसलेल्यांक आमी चलयचे ह्या वेळार म्हाका भावान आनी बेनिनो आमी ह्या रायाळ मिसावांत वांटेली जाल्ल्या बरें जाता प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया आमी अहंकार दाखयल्यार अधिकाराक चिटकोवन रावल्यार ह्या राया बरी अधिकार चलयलेल्या बरी जायना बदलाक हेरोद राया बरी
आमी हेरोदेक आमचो काल म्हणटात मॉडल करून घेतलेले बरें जाता तें जावचें नाका त्या देखून पयलें भांगार जावन आसा आमकां असली एक गजाल आमच्या मदीक हाडटा दुसऱ्यान मगाळ भावान आनी भयणीनो दुंप न्ही गे दुंप खंय उपयोग जाता देवाळांत टेंपलांत न्ही गे त्या देखून दुंप कोणें घालचो तें याजकांनी न्ही गे याजकांनी दुंपावचें कोणें टेंपलांत याजकांनी त्या देखून वा ह्या दुंपा वरवीं वो जेजू एक याजक म्हणून उगडापें जाता आमकां पवित्र करचो याजक वो जावन आसा श्रेश्ठ याजक आमचे खातीर बली भेटयलेलो शेळयेक घेवन न्हय बदलाक ताचे कूड घेवन भेटयलेलो वो जेजू वो याजक आनी आमकां कळीत आसा मोगाळ भावान भयणीनो आमकां ह्या याजकपणांत वांटो मेळ्ळा वय की न्हय आमच्या पवित्र स्थानांत आमकां सोम्यांच्या याजकपणांत वांटो मेळ्ळा की ना मेळ्ळा प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 हांवें म्हळें याजक कितें करता पवित्र करता त्या देखून आमचें काम कितें सोम्याच्या याजकपणांत वांटेले जाल्ल्यांचें काम कितें तें पवित्रपण पयल्यान पयलें आमचें तें आमी हाडचें आनी आमच्या भुरग्यांतय आमच्या कुटुंबांतय आमच्या शेजाऱ्यांतय आनी आमी खंयसर काम करता थंयसर तें आमी हाडचें लायकांक कितें काम मेळ्ळां सॅंक्टिफिकेशन ऑफ द वर्ल्ड म्हणटात लायकांच्या मिसांव कितें सॅंक्टिफिकेशन ऑफ द वर्ल्ड हो संवसार पवित्र करचें काम लायकांक दिलां केदाळा हांव हो संवसार पवित्र करता केदाळा म्हज्यो करण्यो म्हजीं उतरां पवित्र जातात तो हो संवसार पवित्र करता जावं पुरो एकल्याक एकावंटंट काम आसा ताचें एकावंट बरें करता आसतना थंयसर मस्त हेर जातीचे आसा जावं पुरो तो प्रामाणीक जावन चलता आसतना तो कितें करता थंयसर आसलेलो जागो ताच्या ह्या प्रामाणीकपणा वरवीं पवित्र करता प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया सतन तो ताचें काम करता आसतना तो ताच्या वावराचो जागो पवित्र करता ताची एक्स्ट्रा सेवा तो दिता आसतना ताचो जागो पवित्र करता आनी एकलो कोबरो उलयता आसतना ताच्या सांगाता मेळना नासतना तशें उलयनाका आमी बरेंत उलोवया बरेंच आमी करया ताची देवस जडटी करतलो म्हणून अशें चिंताप थंयसर बदलूंक तो प्रयत्न करता वायट चिंतपाच्यांक बऱ्या चिंतपाक कशें वळटा तो वळ तांकां तो पवित्र करता ताचे बोवार पवित्र करता प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हें जावन आसा मोगाळ भावान आनी भयणीनो आमी सोम्यांच्या याजकपणांत वांटे जावचें आनी अखेरीक रक्ताबळ म्हळ्यार कालें रक्ताबळ म्हळ्यार एका रितीचें ऑयल ऑयंटमेंट समजलें मू ऑयल आनी आमी पळयता पोरण्या सल्ल्यांत ऑयल मागचें कोणाक मागलोलो म्हणटात न्ही गे मागलोलो वो सोमे जेजू मागलोलो कोणाक मागतले रायांक मागतले वय वो राय आनी प्रवाद्यांकय मागतले त्या देखून हें तेल कितें उगडापें करता की म्हळ्यार जेजूचें अनेक मिसांव प्रवादपणाचें मिसांव आनी त्या देखून रायाळ मिसांव याजाके मिसांव प्रवाद्याचें मिसांव त्या देखून ह्यो तीन काणिको ह्या सोम्यांचें ट्रिपल मिशन तीन मिसांव प्रॉफेट प्रिस्ट आनी किंग त्या देखून हे तीन मिसांवां उगडापें करता आमकांय मोगाळ भावना भयणीनो पवित्र स्नानांत प्रवादी जावंक आपोवणें मेळना प्रवादी जावचें म्हळ्यार कितें प्रवाद्यान कितें केलें देवाचें उतर आनी एकल्याक व्हेलें न्ही गे आनी एकल्याक दिलें देवाचें तोंड तें जालें देवा तर्फेन तें उलयलें त्या देखून आमी प्रवादी जावचें म्हळ्यार कितें जेन्ना मोगाळ भावान आनी भयणीनो देवाचें उतर आमी व्हरता देवाचें उतर आमच्या भुरग्यांक दिता पयसवरी जें म्हणून ना देवाचें उतर आमच्या शेजाऱ्यांक दिता आमच्या दिसपट्ट्या जिणे वेळार आमच्या उलोवण्या वेळार देवाच्या उतराचो प्रस्ताप आमी काडटा तो वेळ आमी प्रवादी जाता देवाच्या तर्फेन आमी उलयता सर्गीच्या राजाच्या तर्फेन आमी उलयता त्या देखून ही तिसरी काणीक तर मोगाळ भावानो आनी भयणीनो
आमी ह्या सोम्या विशांत कळीत जाता आसतना कळीत करता सोमी कितें म्हणून आमी समजत आसतना आनी ह्या सोम्यान ताचे थंय आमकांय वांटो दिला म्हणल्यार सत आमी स्विकार करता आसतना आमी कितें करता त्या सोम्या बरें जाता तो सोमी एक राय जालो एक प्रवादी जालो एक याजक जालो आनी आमी जेन्ना एक राया बरी आमच्या अधीन आसलेल्यांचे राजवट काय चलयता आमी हो संवसार पवित्र करता आमच्या उतरां करण्याद्वारे आनी आमी जेन्ना देवाचें उतर हेरांक दिता देवाच्या तर्फेन आमी उलयता तेन्ना आमी ह्या सोम्यांत एक जाता त्या देखून मगळ भावान आनी बेनिनो ह्या सोम्यांत ह्या रितीन आमी एक जावया आनी केदाळ ह्या संवसारांत ह्या रितीन आमी देवा थंय एक जातेल्या सर्गेंच्या राजान परत ताचे थंय आमी पुर्त्या मापान एक जातेल्या हें आमचें तें समेस्तान तें जावं दी म्हणून आमी मागया प्रेज लॉर्ड हालेलुया हालेलुया अर्गां तुका समेन जेजू होगला तुका समेन जेजू स्तुती तुका समेन जेजू जय जय तुका समेन जेजू हर्षितां तुका समेन जेजू आराधना तुका समेन जेजू महिमा तुका समेन जेजू हालेलुया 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 आमी समेस्तान दिबेर पडया कोणाक जातात आनी मात्र दिबे गेल्यार पावता बाकीच्यांनी बसयेत एक घडीभर ह्या सोम्या लागीं मौनपणी आमी मागया आमची जबाबदारी बऱ्या रितीन पाळचे मुखांत ह्या सोम्यांक आमी काणीक दिवच्याक भांगाराची काणीक दिल्ल्या बरी आमी जाता केदाळ देवाचें उतर आमी हर एकल्यांक दिता तेन्ना आमी रक्तांबळ दिल्ल्या बरी जाता जेन्ना आमचे पवित्र जिणे मुखांत उतरां मुखांत मनोभावा मुखांत आमी पवित्रपण आमचे तें हेरान तें आमच्या बाबारी आसा करता तेन्ना आमी मगळ भावान बेनिनो दुंप काणीक दिल्ले बरी जाता असली काणीक आमच्या जिवितांत आमी दिवच्याक देवाचो आदार आमी मागया ह्या मागण्या समय आमच्यो कितें गरजो आमी हाडून आयल्या कोणा पासत आमी मागूंक आयल्या तांच्या पासत आमी मागया ह्या पुंतळाक आयलेल्या आमच्या लागीं मागोंक सांगलेल्या त्या सामान घाल्लेल्या त्या सामान बरोवन दिल्ल्या विविध माध्यमांत मागोंक सांगलेल्या हर एकल्याची मागणी ह्या सोम्या समोरांत आमी दवरया ओ सोमे जेजू क्रिस्त जाचे जावन आमकां आदार येता तो आदार आमकां समेस्तां फावो जावं दी ताच्या कृपे बेसामांनी आमकां तो बरोवन दी ताच्या बेसामां ह्या ताच्या पवित्र आजारपणा मुखांत वळोन वचोन दी आनी कोणाक ती ती गरज आसा तांकां ती पावोवन दी आनी अशें ह्या सोम्यांत तांकां समेस्तांक ताणें आशिल्लें आनी ताणें आशिल्ल्याच्या की वर्तें बरेंपण फावो जावं दी हीच आशा धन हीच आशा बुसान आमी सोम्याक आराधन करया गव्या गीत येद्या वडा सक्रामेंत Naman koroya purvilya tyaru pabodla novyoriti adarya salvon vecha askat vishwa bavartache bal divya जसे बापाक तसे पुता उल्हासाने स्तुतीचा पदवी महिमा ससना ससना एकाच ताळ्यान हरसिता तुका
प्रार्थुया. येसू म्या जेजू क्रिस्ता, या विचित्र सक्रामेंता काल तुझ्या कष्टांचो उगडास तुवें आमकां सोडलाय. तुझे सोडवण्याचो फळ सदांच आमचे थंय आमी बगे सारको तुझे कुडीच्या आनी रक्ताच्या पवित्र मिसरांक आमी मान करूंक आमकां दयेन फावो कर, जो जियेताय आनी रास करताय ससनाच्या ससना.